मनशान रचल्या काणयांपैकी बहु बलिश्ठ काणी जावन आसा दुडू वा पैशे. पैशे एक रुपयाचो नोट आमी घेतल्यार ते फकत एक कागदा कुडको, ताका कांयच मोल ना. पूण त्या कागदा कुडक्याक जावं दी 1000 रुपये या 2000 रुपयांचो नोट, 2000 रुपयांच्या नोटाक आमकां एक 50 किलो तांदूळ मेळटा म्हळ्यार त्या नोटाक तितलें मोल आसा म्हूण जालें, त्या दुडवाक तितलें मोल आसा म्हूण जालें. जशी एक सांगणी आसा, ह्या संवसारांतले सगळे मनीस देवाक पातयेनान जावयेत, पूण दुडवाक सक्कडी मोल दितात, पातयेतात. दुडू मनशाच्या जिणेंत भोव दिसपडत्या जिणेंत भोव व्हडलो प्रभाव आनी पात्र तसो आसा. हर एकलो आमी दुडू वापरता, दुबळो तसो ग्रेस्त. आनी दुडवाची गरज कितें म्हणून ह्या ताचो उपयोग कितें म्हणून फाटल्या म्हयन्यांनी आमकां भोव सडखडीत जालां. ह्या कोविड-19 वेळार आमचे लागीं असो दुडू उणो जाला, करसून वता आनी आमकां येवचो दुडू तो नपयस जाला. कित्याक म्हळ्यार उद्योग कामां सर्व उणी पडल्यान. ह्या परिस्थितींत दुडवाची गरज, ह्या दुडवाचें महत्व, दुडवाचें मोल कितें आनी हो दुडू सांबाळून दवरतात आमची बँकां. बँकांत आमचो दुडू सुरक्षीत उरता, तशेंच थोडी वाड मेळटा म्हणून आमी बँकांत हो दुडू दवरता. ह्या बँका विशयान आमकां माहीत उणी, कितें जाता कालें जाता आनी आज काल सरकार ह्या बँकां विशयांत कितें पुरा नियम हाडटा हाचे विशयान आमकां माहीत उणी. देखून आज आसलें आसा तशें ह्या आमच्या एपिसोडांत दुडू आनी बँक, दिसपडत्या जिविताक दुडवाची माहीत ह्या विशीं थोडी माहीत समजणी घेवंक आमी हांगासर आसा. ही माहीत दिवंक आमचे संगत आसा संपन्मूळ व्यक्ती भोव जगतो. कुंदापरांत रोजरी क्रेडीट सोसायटी हाचो डिरेक्टर जावन, तशेंच ब्रह्मावर कॉपरेटीव सोसायटी हाचो स्थापक जावन आणे बँकींग क्षेत्रांत, कॉपरेटीव बँकींग क्षेत्रांत जायतो वावर दिला. कोटा फिरगजीचो हो मानेस्त, कोटा फिरगजीचो उपाध्यक्ष, फिरगज गवळीक मंडळीचो उपाध्यक्षी जावन ताणें सेवा दिल्या. DSCच्या गवळीक मंडळीचो सांदो जावनय हाणें सेवा दिल्या. अशें कॅथोलीक सभेंत हाचो वावर भोव व्हड आसा. असो एक व्यक्ती आज आमचे मदें आसा. ताणें बँकींग क्षेत्रांत, कॉपरेटीव बँकींग ह्या एका थळार ताणें दिल्ली सेवा आनी ताणें केल्लो वावर आज आमकां फायद्याक पडचो जाला. त्या देखून आज ह्या व्यक्तीक आमचे मदें आमी स्वागत करूंक आपण दिवंक आशेता. आमच्या सर्वांच्या तर्फेन हांगासर आयिल्ल्या कोटा फिरगजीच्या मानेस्त वलेरियन मेनेझस, तुका हार्दिक स्वागत. मिस्टर मेनेझस, एक सांगणी आसा आमचे मदें, दुडू पळयल्यार मोडें जीव जाता. ही कांय आमी प्रूव करीचे म्हणून ना, सगळ्यांक कळीत आसलें बरी. तर ह्या आमच्या कार्यक्रमाच्या सुरवेर आमच्या जिणेंत, मनशा जिवितांत दुडवाचो पात्र कितें ह्या विशयांत थोडी माहीत दिवंक जाय. दुडू मनशाच्या जिणेंत भोव अगत्य वस्त, गरजेची वस्त. फ्रॉम क्रेडल टू ग्रेव म्हणटात, पाळण्यांत सावन समाधी पर्यंत मनशाक दुडू जायच. त्या देखून दुडू मनशाच्या जिणेंत एक म्हत्वाचें पात्र ताणें घेतलां. ताचें महत्व हांवें चड विवर्शीचें म्हणना, तुमच्या उतरांनी तुमी सांगलां पयलें आनी तशें सकट जाणा. पूण आमी आज पळयता तो दुडू सुरूत हांव नातलो. त्या दळा दुडूच नातलो सुरविल्ल्या सोसायटींत. कितें म्हळ्यार वस्तू रुपार एकामेका आदल बदल करतले. मागीर आमगेर नाल्ल आसा जाल्यार म्हाका एक गाय जाय जाल्यार कितले नाल्ल म्हण ताका एकल्याक दिले आनी गाय आसले कडेन तावन गाय हाडली. तशेंच हेर वस्तू हाका बार्टर सिस्टम म्हणटा पयलीं आसलें. पूण ती सिस्टम बारीक कश्टांची पडली. कित्याक म्हण सांगल्यार गाय आसल्यान नाल्ल जाय आसल्यार सोदून वचपाची, नाजाल्यार तो वस्तू दिना. तशेंच नाल्ल आसल्यान गाय आसल्यार सोदून वचपाची. तशें जावन ह्यो वस्तू
मस्त कश्टांच्यो जाल्यो बार्टर सिस्टम ताका थोड्यो धाकट्यो वस्तू तांचे लागीं आसुल्ल्यो वस्तू दिवंक शकच्यो ओडूंक सुलभ जावच्यो ताका सुरवेर शिंप्यो आनी गोल गोल फातर तले सकट उपयोग केले पूण तांतूय थोडे समस्या आयले ताका मागीर चामड्याचे बिल्ले ते करून यूज केले तांतूय समस्या उपजोवंक सुरू जाले कित्याक म्हळ्यार चामडे चड तें बरो ना तें पाड जाता ताकाच लोहाचे बिल्ले सुरू केले आनी ते लोहाचे बिल्ले तांतूय मस्त हें जालें थरावळ आयली कित्याक म्हण सांगल्यार पयले भांगार रुपें तांबें काशें अशें म्हूण येवन एल्युमिनियम म्हूण सरी आयलें पूण तांतूय कश्ट आयले ताकाच मागीर पेपर मनी म्हूण आयली पेपर मनी प्रिंट करून वरचें हाडूंक व्हरूंक सुलभ पूण तेंय कालक्रमेण बदलावण जावन प्लास्टीक मनी आयली आमी पळयता कार्डां क्रेडीट कार्डां डेबीट कार्डां ATM कार्डां आनी पुरा कार्डां ती उपयोगसून लोकांनी ट्रान्जॅक्शन्स करूंक सुरू केले ताच्या उपरांत तेय वचून आतां डिजिटल ट्रान्जॅक्शन म्हणलें आयलां आनी म्हाका दिसता हें आयच्या संवसाराक गरज आसची गजाल आनी तें आनीक मून धरून वेता मनीस आसता म्हणसर ह्या दुडवाचे रुपा विशयांत सोदना करीत वेतलो आनी त्या प्रकार उपयोग करतलो म्हणलें तें आमकां दिसून येता पळय वो दुडू हर एका मनशा लागीं आसा थोड्या लागीं इल्लोसो आसा थोड्या लागीं मस्त आसा जाल्यार हर एकलो मनीस वो दुडू सुरक्षीत रितीन दवरिचें म्हणून वो आशेता फुडाराक जावं दी या ताच्या जिविताक जावं दी आदीं आसुल्ले दुडू दवरचो विधानां आमच्या घरांत आमच्यो आवयो घरांत कुजनांत सासवाच्या डब्यांत आनी कणपेरीच्या डब्यांत तांदळाच्या डब्यांत अशें जावन आसुल्लें उपरांत कोणा लागीं दुडू दवरूंक दिवचो पूण आतां आधुनीक काळार आमचे लागीं आसात बँकांत दुडू सुरक्षीत उरता म्हणली आमची पातयेणी तर तुज्या बँकींग कॉपरेटीव बँकींग अनुभवा प्रमाणे ह्या बँकांनी खंयच्या रितीची बँकां आसात बँकाच्यो रिती बँकाचें वर्गीकरण सांगचें जाल्यार मस्त आसा पूण ताचे पयले आमी बँक म्हणलो शब्द खंय तावन आयलो म्हणलें एक दोन उतरांनी सांगूंक अपेक्षिता बँक म्हण सांगल्यार तो स्पॅनिश मुळांतावन आयलो म्हणटात बांको म्हणलो वर्ड म्हण सांगल्यार आमचो बांक आमी खंयचे बांक म्हणटा स्पॅनिश भाशेंत ताकाच म्हणजे बांको म्हण ते कितें जालें थोडे दुडू आसले एका सायडीर एका बांकार बसतले ताका फुड करून दुडू जाय आसले आनी एका बांकार बसतले ते एकामेका एग्रीमेंट करून दुडू अदल बदल करतले ताका बँक म्हणलें नांव पयलें बांकाक या म्हणलें मागीर बँकाक या जालें सो आज तें बँक म्हणलें शब्द कायम जाला आनी ह्या दुडू एक्सचेंज करचे त्या जाग्याक बँक म्हणटात पूण हांगासर बँकाच्या वर्गीकरणा विशयान हांवें सांगचें जाल्यार आमच्या समाजींत आमच्या देशांतच मस्त तरांची बँकां आसात आनी की अभिवृद्धी जाल्ल्या गांवांनी आनीकय चड आसूं बरो कित्याक म्हळ्यार तें वर्गीकरण करून मस्त कश्ट पूण आमचें जाल्यार वर्गीकरण करतना एक बेसीस आमी दवरल्यार ते खंयच्या एक्टाचेर उगम जाली म्हणलें आमी सांगचें जाल्यार बँकींग कंपनीज एक्ट म्हणून 1949 ताज्या की पयलो तो आसलो पूण जाल्यार 1949 आतांचो नवो एक्ट आयलो तो आयिल्ल्या उपरांत बँकां त्या एक्टा प्रकार काम करूंक सुरू केलें तांकां आमी वाणिज्य बँकां म्हणटा बँकींग कंपनीज एक्ट म्हणटात पूण ती थोडी तेंप चल्ली मागीर 1966 इस्वीन राष्ट्रीयकरण जालें बँकां त्या वेळार ते बँकींग रेग्युलेशन एक्ट म्हणून बदललें आनी ते राष्ट्रीयकरण जाल्ल्या उपरांत सरकारी बँकां आयली आज वाणिज्य बँकां आनी सरकारी बँकां आतां उरल्यात पूण कालक्रमेण सहकारी क्षेत्रांत
थोडी बँका आसली. सहकारी शेत म्हण सांगल्यार कोऑपरेटिव्ह सोसायटीज ॲक्ट ताज्या अंडर तें स्टेट ॲक्ट ताज्या सकल ती स्थापन जाल्ली. पूण तातूंत थोडी बँकां व्हडलीं आशिल्लीं पळोवन तांकां RBIच्या सकल हाडल्या आनी त्या RBIच्या सकल हाडटा आसतना ती एका टायपाची बँक म्हणून जाली. सो तशें वाणिज्य बँक, सरकारी बँक, सहकारी बँक ह्या 3 तरांची बँकां आमच्या देशांत उदेवून आयली. तशेंच कोऑपरेटिव्ह सोसायटींत ॲक्टा प्रकार दुसरे संस्थे उदेले. ते खंयचे की म्हणून सांगल्यार कोऑपरेटिव्ह एग्रीकल्चर सोसायटीज आनी कोऑपरेटिव्ह लँड डेव्हलपमेंट सोसायटीज हे एक वर्ग जाले आनी ताका न्यायबाडा सकयल दवरले. आनी एक वर्ग कोऑपरेटिव्ह सोसायटीज ॲक्टा प्रकार आसली ती तशींच उरली. ताका आमी क्रेडीट सोसायटी, नॉन एग्रीकल्चरल क्रेडीट सोसायटीज म्हणून. आनी अशें ती फंक्शन जाता आसतना 1997 इस्व्यांत सौहार्द कोऑपरेटिव्ह म्हणल्यार आनी एक ॲक्ट हाडलें आनी ताजे सकयल थोडी सोसायटीज तांकां संयुक्त सहकारी म्हणलें तें एक संस्था आसा राज्य मट्टार तें तांकां कंट्रोल करता. अशें वाणिज्य बँक, सरकारी बँक, सहकारी बँक, एग्रीकल्चर सोसायटी, लँड डेव्हलपमेंट बँक, मागीर ताज्या उपरांत आमचे नॉन एग्रीकल्चर क्रेडीट सोसायटीज, मागीर सौहार्द सोसायटीज ह्यो इतल्यो सामान्य जावन आमच्यात आसात. पूण हाजे सांगात दुसऱ्योय आसात. फॉर एग्जाम्पल डिस्ट्रिक्ट कोऑपरेटिव्ह बँक म्हणून आसा, सेंट्रल कोऑपरेटिव्ह बँक म्हणून. तेय बँकिंग रेग्युलेशन ॲक्टा प्रकार RBIच्या अंडर येता. आनी तशेंच हे मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव्ह बँक्स म्हणून आसात ती RBI अंडर येतात. आनी तशेंच राज्य मट्टार एपेक्स कोऑपरेटिव्ह बँक म्हणून आसा तेय RBIच्या अंडर आसा. अशें RBIच्या अंडर आनी NABARDच्या अंडर आनी सरकारी इलाख्याच्या अंडर ही क्रेडीट सोसायटीज म्हणली आमी ती येतात. तशें विविध तरांची बँकां आज आमच्या सोसायटीन पळोवंक मेळटात. हय, बरें. ह्या वेगवेगळ्या रितीची बँकां आसात. कोण दुडू थंयसर इन्वेस्ट करता या दवरतात आनी हें सर्व समजून घेवचें बरें. कित्याक म्हळ्यार वेगवेगळ्या रितीच्या बँकांच्यो रुली रेग्रो आनी वेवस्था वेगळीच आसता. आतां म्हाका आसक्तेचें कितें म्हळ्यार आमकां एक अशें एक उलोवप आसा, पयशे घरांत दवरल्यार पिलां काडिनात. पिलां काडूंक ताका बँकांत दवरचें. बँकांत ताका वाड मेळटा. तर बँकांत पयशे कशे पिलांक काडतात ह्या एका रितीर सांगचें जाल्यार बँकां हो पयसो घेवन कितें करतात? वाड दिवंक तांकां कशें तो सोडोवंक तांकां कशें साध्य जाता? बँकांत निजायेक सांगचें जाल्यार दुडवाचो वेपार चलता. आतां पोपळां आसुल्लो पोपळ्यांचे वेपार करता, भात आसुल्लो भाताचे वेपार करता. तशें म्हणटा आसतना थंय सरक भात आनी पोपळां हांगा बँकाक दुडूच एक सरक ते दिवचें घेवचें. तशें जाल्यान दुडवाचो वेपार करता आसतना तातूंत तांकां मुनाफो येता. ते कशें येता की म्हळ्यार आतां आमकां वता आसा बँकांत दुडू आसचो पुरो तांचोच रे तांणी दुसरे कडेन घेवचो. समाजीत आशिल्ल्या व्यक्ती कडेन खंयच्याय एका एग्रिमेंटा प्रकार ते घेवचे, ताका आमी ठेवणी म्हणटा. तें घेतिल्लो दुडू ते मागीर लोन दितात, गरज आसलेल्या मनशांक रीण दितात. तें डिपॉझीट घेता आसतना ताका एक रेट ऑफ इंट्रस्ट घालतात आनी ताज्या उपरांत लोन दिता आसतना आनी एक रेट ऑफ इंट्रस्ट घालतात. हे डिपॉझीट रेट ऑफ इंट्रस्ट केदाळाय उणी. आतां एक उदाहरण दिवचें जाल्यार एक 8% आसा जाल्यार लोन दिवच्यांत 11% की 12% दितात. थंय एक 3-4% उरता आनी तें उरलें तें मार्जीन म्हूण आपयल्यार ताका बँकींग भाशेन स्प्रेड म्हणटात. स्प्रेड म्हळ्यार विस्तार म्हणयात आमी एका तरेचो मदलो विस्तार. तें विस्तार कितलो उणो जालो लाभ तितलो उणें, विस्तार कितलो चड जालो लाभ तितलो चड. त्या देखून ह्या विस्तारांत मेळचो लाभ आसा न्ही स्प्रेडांत तो बँकाचो निजायकी फायदो आनी तो उपयोग करतात आनी ताजे वरवीं सर्व तांचें खर्च आनी परत चलता. स्टाफाक सांबाळ येता,
मागीर जाय जाल्लो फर्निचर वस्तू सगळे हाडटात, ऑफिसांनी बांदतात, तांतू जाता. मागीर ताज्या उपरांत सांद्यांक डिविडंड दितात. डिविडंड दिवंक की तोच पयसो. आनी अशें बँका कडेन पयशे उत्पत्ती जाल्ल्या बरी. उत्पत्ती हाजे वरवीं मात्र न्ही, दुसरीच आसा, कित्याक दुसरे वेवहार बँक करता. कित्याक म्हणून सांगल्यार थोडे बिजनेस अंडरटेक करता, तें करता आसतना तांकां कमिशन मेळटा. आनी तशेंच डी डिमांड ड्राफ्ट इश्यू करता, चक्की आनी सकट जाय जाल्ल्यांक सहाय करता, बँकींग वेवहार चलयता, ते कलेक्शन करता, ताका पुरो कमिशन मेळटा. आनी तशें बँकांत विंगड तरेच्यो इनकम आसात. पूण सट्टम परस चड तांकां मेळचें हेंच खंयचें वाडी मदलो तो विस्तार आसा न्ही गे, तोच तांकां मुख्य जावन तो तांकां लाभाचें मूळ म्हूण सांगयात. हय, आमचे लागीं आमी दवरलो दुडू सडीत वाडीक तांणी रीण दिवन तांतू आयिल्लो आमकां वाड दितात आनी तांचीं कामां चलयतात. सिंपल ह्या सोंप्या उतरांनी अशें. आतां हो दुडू बँकान दवरचो, विसवण्यो आसात बँकान दवरचो या दुसऱ्या खंयच्यारी इनवेस्ट करचो, म्हळ्यार थोडी भांगार घेतात या आनी थोडी जागो या सुवात घेतात या इनवेस्ट करचो, वेगळ्यो वाटो आसात. आनी तूं एक रीत कालें म्हळ्यार दुडू घरांत पुंजावन दवरचो. आतां चड जाण अशें करनात जावी येता जाल्यार सबारपटी आमकां वाचूंक मेळटा घरांत पुंजावन दवरला म्हणून. दुडू बँकांत घालनासतना इनवेस्ट करनासतना खालीच घरांत दवरच्यांत कसली रिस्क आसा? मस्त रिस्क आसा. मस्त आसा. मस्त रिस्क म्हळ्यार ते न्ही जाय की कानुनाके विरोध, मागीर आमच्या नैतीक आकाय ते विरोध. कित्याक कानुनाक विरोध कित्याक म्हळ्यार पयशे तशे एक घडये लॅक नासतले अनएकाउंटेड मनी म्हणटा आमी, रास घालूंक जायना. ते जाल्यार इन्कम टॅक्साचे मस्त बोटी येवन रेड करतात आनी ते उपद्र करतात. आनी पयशे पुंजोवन दवरल्यार उपद्र तेच. तशें जाल्यार घरांत पयशे दवरूंक जायना. आनी दुसरें घरांत पयशे दवरचे म्हूण सांगल्यार चोरी जावी येता. आतां चोर केदाळे विकतात आनी पयशे मस्त आसात म्हणून जाल्यार थंय घरा आसलें जीव मारून पयशे व्हरतात. जिवाची रिस्क, पयशांची रिस्क. मागीर ताज्या उपरांत वाळती खावी येता, उजो लागीं येता. अशें सबा तरांचे रिस्क पयशे कॅश दवरच्यांत येवचें सादीत आसा. तें न्हय जावन आनी एक व्हडलें अनाहूत मात्र न्हय, तें हांवें सांगलें व्हडलो नैतीक रितीन तें चूक म्हणून. कित्याक म्हणल्यार पयशे पूर्ण दवरल्यार आमी वंजेलांत वचलां. कित्याक म्हूण सांगल्यार थंय वचलां आमी ताल्यान तांकां सर करगी थंय पयशेच म्हळ्यार, पूण खंयचेंय जावं आमचे कडेन आसली वस्त पूर्ण दवरची म्हळ्यार ताजे तावन नवें उत्पत्त जावंक साध्य जायना, ताका वाड मेळना. हांगा हाज्या दुडवाच्या दृश्टीन सांगचें जाल्यार ताका वाड मेळना. आनी ती वाड मेळना जाल्यार दुडू वाडना. तुमचें संपन्मूळ वाडयना जाल्यार तें आसलें दंड. कित्याक म्हळ्यार तें मागीर कालक्रमेण ताजें मोल उणें जाता आनी तुमकां जाय जाल्ल्या गरजेक उपयोग करूंक साध्य जायना. तशें जाल्यार संपन्मूळ वाडयचें जाल्यार ताका वाडयची तें बँकान दवरची. तशें जाल्यार बँकां दुडू दवरूंक एक बरो जागो आनी सूक्त जागो म्हूण सांगून आमी सांगीत. पळय, तर आतां सवाल येता, घरांत तो सुरक्षीत न्हय, तर बँकांत दवरल्या दुडवाक आमकां खंय सुरक्षिता मेळटा? हांव हें विचारतां आजकालच्या परिगतीक लागून. कित्याक म्हळ्यार आज हें एक बँक बुडोवन गेलें, हें गेलें, लोकांचो पयसो गेलो आनी कितें जालें, अशें असुरक्षता आज आमच्या लोकांक नाडोवन आसा या कश्टोवन आसा. ह्या परिस्थितींत लोकांक एक बँकांत दुडू सुरक्षीत उरता म्हणली पातयणी कशी दिवी येता? म्हळ्यार पातयणी आमी करून घेवचें. कित्याक म्हणून सांगल्यार बँकींग सिस्टमांत सुरक्षीत दवरच्या खातीर गरजेच्यो सकड मूळ विशय आसात, वेवस्था आसा. एक पयिल्लें आमी पळयचें, बँक सुरक्षीत आसतात की नात की म्हणल्या विशयान आमकां एक जेराल अभिप्राय. कित्याक म्हणल्यार बँकींग सुरू जावन संवसारार 14व्या शेतमानांत सुरू जालां.
कितलीं वर्सां जालीं आतां सुमार 600 वर्सांचे की चड जाली. भारतान सुरू जावनूच 18व्या शतमानात सुरू जाल्ले म्हणटात आतांचे नवी बँकां, नव्या रितीचे बँकां 18व्या शतमानात. म्हणटा आसतना थंय हांगा म्हणसर ती सुरक्षीत जावन आयली. आनी कॉऑपरेटीव बँक्स भारतान सुरू जावन 120 वर्सां जालीं. एका शेकड्याच्या की चड ते तावन ती वाडोवन आसात. आनी ह्या संदर्भात तांकां अवघड येवनात म्हणली. आतां सवार अवघड आयल्यात, पडल्यांत उठल्यांत, पूण ती पडून उठल्या वरवीं चड बळादीक जाल्यात. म्हणसर आज आसचीन ती बँकां आदल्या बँकां परस चड बळादीक मात्र न्हय सक्षम. आनी तातूंत कसलेंच बँकांच्या न्यूनते वरवीं तें वायट जावंक साध्य जायना. तशें जाल्यार ती बँकां बरीं आसात. मागीर ताज्या उपरांत हेर विशय आसात. कित्याक म्हण सांगल्यार थोडीं सुत्रां आसात ताका. आतां बँक चलयतना वट्ट चलोवंक जायना, ताका थोडीं सुत्रां आसात. एक कितें म्हणल्यार कॅपिटल एडिक्वेसी रेशियो म्हणटात, CAR म्हणून. कॅपिटल एडिक्वेसी रेशियो म्हण सांगल्यार ते शब्दच आमकां सांगतात भांडवळ सक्षमगी, भांडवळ जाय तितलें आसा गी, भांडवळ पुरोगी, भांडवळाक तें बळ आसा गी, म्हणजे असले सकट सवालांक ते जाप दिता. कॅपिटल एडिक्वेसी रेशियो. आनी हें बँकान कॅल्क्युलेट करतात. बँकाचे सकट स्टाफ करतात म्हणली, पूण ते बँकाक लागू करतात. लागू करता आसतना कशें म्हळ्यार थोडे लोन आसता, आय मीन थोडे संपन्मूळ आसता तांचे डिपॉझीट गी या लोन गी, ते एक्चुअली डिपॉझिटाचो प्रायस आनी चड लॅगरचे लोनांत सेक्युअर्ड लोन्स म्हणटा आसतात. सेक्युअर्ड लोन्स म्हळ्यार भूंय पासत दिवचें, भांगार, कित्याक म्हळ्यार तें पयल्या लोन पडलें जाल्यार तांकां हांगा दुसरी भद्रती आसा, ते ताका सेक्युअर्ड लोन म्हणटा. तशेंच आनी थोडी अनसेक्युअर्ड लोन्स. अनसेक्युअर्ड लोन्स म्हण सांगल्यार तांकां खंयची भद्रती आसना, तोंडा उतरार आनी मनशाच्या पातयेणेचेर दिवची तसली. सो ही सुरक्षीत आनी असुरक्षीत, सेक्युअर्ड आनी अनसेक्युअर्ड लोन्स हांचें मिक्स कशें आसा तें कॅपिटला सांगाता कशें ताळमेळ जाता हें पळोवचेंच CAR, कॅपिटल एडिक्वेसी रेशियो. आनी ती निश्पत्ती एक इतलीच हेजे म्हूण आसा. आनी त्या प्रकार बँक चल्ले जाल्यार ते बँक सुरक्षीत म्हणून जाता. आनी दुसरें आनी एक SLR म्हणून एक प्रिंसिपल आसा. SLR म्हणून सांगल्यार स्टॅट्युटरी लिक्विडिटी रेशियो. म्हळ्यार कानुना प्रकार इतलें द्रव्य म्हणजे सांगल्यार कॅश पयशे या हाताक मेळचे पयशे ते आसा जी सक्कडे व्हरून तुमी जर तर निवेश करची, इन्वेस्ट करची, तुका गरजे जाय जाल्यार मेळना. पूण इतले तातूंत लिक्विडिटी तुमी राखून वरिजे म्हणलें SLR म्हणटात ताका. ती लिक्विडिटी तातूंय आसा. कित्याक म्हणजे टायम लायबिलिटी म्हूण आसा. ते कित्याक आतां फिक्सड डिपॉझीट ते फिक्सड टायमा म्हणसर ती आमचीच, ते कोणाक विचारूं येना. तितलो म्हणसर ती आमची म्हूण आमी दवरून घेत. तशें फिक्सड डिपॉझीट आनी विंगड टायम डिपॉझिट्स म्हणून आसात, त्या प्रकार ते आसतात. आनी एक डिमांड हे म्हणटात डिमांड लायबिलिटी. डिमांड लायबिलिटी कशी येता की सांगल्यार आतां फॉर एग्जाम्पल सेविंग्स बँकांत इसरले कोडे दिजे ते पयशे ताका डिमांड लायबिलिटी. हे टायम लायबिलिटी एंड डिमांड लायबिलिटी हें आमच्या लागीं आसच्या भांडवळाचें कितलें आसा ताजे एक पर्संटेज घालतात. चडा वचून एक 18 to 20% आसा जे म्हणटात हे पयशे आमचे कडेन. आनी ते चडा वचून बँकाच्या बिजनेसांत आसना. ते एक RBIंत बँकाचे जाल्यार RBIन दवरतात, आमचे जाल्यार दुसऱ्या हेर सुरक्षीत बँकांनी दवरतात. आतां कोऑपरेटीव सोसायटींत आमी दुसरे कडेन गरज पडल्यावर काडूंक इमिडिएटली काडून हाडूंक आमी ते दवरता. मागीर ताच्या उपरांत आनी एक सूत्र आसा, तें कॅश रिजर्व रेशियो CRR म्हणटात. तें कशें की सांगल्यार कॅशच आसा जी, म्हळ्यार ते दुसरे कडेन खंयी निवेश करूंक जायना. पक्का जाय जाल्यार गेलो विड्रॉ केलें आनी आयलो, नाजाल्यार भितर आमच्या सेफ रुमांत भितर दवरिची. लिमीट आसा ताका, त्या लिमिटा भितर, नाजाल्यार बँकान दुसरे कडेन ड्रॉ करचे बरी दवरिचे. तें सादारण एक 4% त्या रितीर दवरिचें म्हूण आसा. अशें म्हणटा आसतना हे सक्कड आमकां सुरक्षेचे एक
वेवस्था आसतना बँकांक काही प्रॉब्लेम जावंक साध्य जायना. ह्या सुरक्षिते विशयांत जायत्यो संगती आमी समजल्या. विशय कितें म्हळ्यार एक मनीस व्यक्ती बँकांत इन्वेस्ट करतना पयशे दवरतना ह्यो सर्व संगती ताणें गमनाक घेवन पळयचे. तशेंच बँक ह्या मनशा विशयांत ताच्यो सगळ्यो संगत्यो पळोवन लोन दिता. ह्यो दोनी ह्या मनशाची इन्वेस्टमेंट कोण करता ताच्या तर्फेन बँका तर्फेन दोनी कुशींनी ही चटवटिका चलता. आतां आमी एक पर्टिक्युलर विशयाक येवया. सुरवेर मिस्टर मिनेजस तुवें सांगलें वेगवेगळ्या रितीची वर्गीकरण बँकांचें वर्गीकरण म्हणून. हातूंत प्रमुख दोन वर्गीकरण कमर्शियल बँक आनी कॉपरेटीव बँक्स. आतां तुजो चडीत अनुभव आसो कॉपरेटीव बँकिंगांत आनी तशेंच कमर्शियल बँकिंगा विशयान तुका जाणवाय आसा मायेत आसा. तर आतां मुठव्यान आमच्या प्रेक्षकां खातीर ह्या दोन बँकां मदें एक कंपॅरेटीव एक विबर दिताय की आतां इन्वेस्ट करच्याक ह्या बँकान दवरच्याक ताका एक चिंता येता हांवें कितें करचें आतां कमर्शियल बँकाक वयचें की कॉपरेटिवाक वयचें हाची एक ल्हानशें कंपॅरेटीव माहिती एक दिल्यार बरी आसा. हय खंडित तातूंत डिफरन्स आसा तफावत आसा. कित्याक म्हण सांगल्यार चडावत जाणांक आमचो तो तफावत समजना. कित्याक म्हळ्यार थंय पयशे मेळटा तांकांय पयशे थंय दवरचे हांगाय थंय थंय लाभ येता हांगाय लाभ येता. वाड खंय आसा 1% तांचो व्यत्यास आसा. 1% चड आसल्यार थंय हांव वय तें स्वाभावीक. कित्याक मनशान चड आशेवचें तें स्वाभावीक जावन आसा. तशें पूण तफावत मस्त आसा. कित्याक म्हण सांगल्यार कॉपरेटीव बँकांत आनी हें वाणिज्य बँकाचे मूळ आधार खंयचें म्हळ्यार कॅपिटल तांचें ओट्टू केल्लें तांणी बंडवाळशाही बॅकग्रावंडांत. म्हळ्यार थोडे कडेन पयशे आसतात ते निवेश करून चिंतात शॅरांनी घालया. ह्या शॅरांनी गेल्यार आमकां डिविडंड चड मेळटा आनी ह्या शॅराचें मार्केट चड जाल्ल्या वेळार आमकां तें मार्केटींतावन आमकां लाभ जाता. त्या पासत तांणी घालचें दुडू वाडोवंक बंडवाळशाही इराद्यान तें घालचें. पूण कॉपरेटिव्सांत ते बंडवाळशाही इरादो जायना. कित्याक म्हळ्यार कॉपरेटिव्सांत गेल्ले शॅर ताका सेवे खातीर मात्र ताका दिवची सेवा आसा न्ही गे ताज्या पासत मात्र ते घेवचे. तातूंत ताका मार्केटींत मोल ना. मार्केटांत वचून फाल्यां कॉपरेटीव बँकाचे शॅराक कितले मोल म्हणून कोणी सांगतलें ना. आनी तशेंच हे वाणिज्य बँकाचे शॅरान जाय जाल्यार बरी तुका ट्रान्सफर करूंक जाता. आज एकले कडेन फाल्यां आनी एकले कडेन परवा तिसरे कडेन ते कोणा कडेन गेला म्हणून कोणाक गोत्तू ना. ताणें वचून परतून रेजिस्टर करता म्हणसर तेंचें नांव कळना. पूण कॉपरेटिव्सांत तशें जायना. कॉपरेटिव्सांत बंडवाळशाही तत्व चलना. कित्याक म्हळ्यार कॉपरेटीव सोसायटीज सदस्याचे संस्थे सांदेच आसाची. सांद्यांनी मात्र वेव्हार करूंक जाता. पूण थंय सांद्याची गरज ना. कोणेय येवन वेव्हार करीत सांद्यांनी करीत पूण सांद्यांनी करीचें म्हणलें कांय ना. पूण हांगा सांद्यान घातल्या तुमकां वेव्हार करूंक जायना. आनी आमच्या शॅराक म्हळ्यार कॉपरेटिव्हच्या शॅराक मार्केटींत वॅल्यू ना. एकामेकाक ट्रान्सफर कर म्हळ्यार ते सांद्याकच ट्रान्सफर जायचे शिवाय दुसऱ्या कोणाकय जायना. तें एक. मागीर दुसरें सरकारी बँका आसात. सरकारी बँका सडाव जावन आमकां गोत आसा. ती लोकां मोगाळ म्हणटात लोकां पासून केल्ले म्हणटात. पूण तांच्या खंयच्याय कार्यक्रमांत लोकांचें हित आमकां दिसून आयिल्लें ना. कित्याक म्हळ्यार सरकारी एजंडा चलयतात ते. सरकाराचो एजंडा कितें आसा तो तांकां दितात. RBI तांकां अशें अशें करीचें म्हणटात त्या प्रकार ते करीत वतात. तशें जाल्ल्यान तांची कार्यशैली लोकांच्या हिता पासत आसल्या बरी ना. पूण सहकारी संस्थांनी तशें न्ही. लोकांच्या हिता पासत तांणी करचीच. कित्याक म्हणल्यार आमकां एक बाय लॉ म्हण आसा. त्या बाय लॉन आमचो उद्देश आसा आनी कशें कशें कार्याचरण करीचें म्हणल्या विशयांत नियम आसात. आनी ती सर्व सांद्यांच्या हिता पासतूच ते घडली जावन आसात. वाणिज्य बँकांनी शॅराच्या निश्पत्ते प्रकार वोट आसतात. म्हळ्यार एक शॅर आसल्यार एक वोट जाल्यार दोन आसल्यार 2, 3 अशें. थोड्या कडेन इतले शॅर आसता की सगळे बँक ते कंट्रोल करतात एका व्यक्तीन. पूण हांगा तशें ना. 1 मॅन 1 वोट. कोणाकी आनी एक वोट काण घेवंक जायना. केदो व्हडलो आसूं दी कितले शॅरी आसूं दी कितले वेव्हारी आसूं दी कितलो डिपॉझीट आसूं दी सट्टांकी एकच वोट. वाणिज्य बँकांनी आपणाक देव समेजता.
म्हजें भरल्यार जालें, बाकी असल्यार परत देव पळयता. पूण हांगा तशें न्ही, एक सांगणीच आसा, एक सूत्रच आसा, एक राज जावूंच आसा, मनोभाव आसा. ते कितें म्हळ्यार आपूण समेस्तांक आनी समेस्त आपणाक म्हणून. आय एम इनवॉल्ड इन ऑल अँड ऑल आर इनवॉल्ड इन मी. तशें म्हणटा आसतना एकामेकाक गांच आसा, ईच फॉर ऑल अँड ऑल फॉर ईच म्हणून इंग्लिशांत सांगतात. म्हणजे म्युच्युएलिटी, द कॉन्सेप्ट ऑफ म्युच्युएलिटी इज देर इन द कॉपरेटिव्स. पूण हातूंत वाणिज्य बँकांनी सरकारी बँकांनी तसलें पळोवंक आमकां मेळना. मागीर सहकारी बँक, आय मीन वाणिज्य बँक आनी सरकारी बँक, तांकां आर्थीक शेतांत मात्र आसत, दुसऱ्या खंयच्याय शेतांत तांणी वचूंक जायना. कित्याक तांचे ऑब्जेक्टिव्स तशे आसात, तांचे उद्देशच तो आसा, आर्थीक शेतांत अभिवृद्धी केल्यार सी. पूण सहकारी बँकांनी आर्थीक अभिवृद्धी आसा, ताच्या सांगता समुदायाची सामाजीक आनी सांस्कृतीक अभिवृद्धीक तांकां एक उद्देश आसा तांचो, आनी त्या उद्देशा प्रकार तांकां काम करूंक आसा. आनी एक आसा की तें म्हणल्यार डिविडंड दितना वाणिज्य बँकांनी डिविडंडां मेळना. प्रॉफीट आयल्यार तांणी कितलोय डिविडंड दिवंक मौन आसल्यार दिव येता. पूण हांगा तशें न्ही, 25% परस चड आमकां डिविडंड दिवंकूच जायना. तशें म्हणटा आसतना मस्त रितीचे तफावत आसा, आनीकय मस्त आसात. कित्याक म्हळ्यार ते परत सांगूंक गेल्यार वेळ परत ताकाच वयतलो. पूण जाल्ल्यान हे तफावत आशिल्ल्यान कॉपरेटीव सॅक्टर चड लोकां मोगाळ आनी चड सांद्यांक लागीं आनी चड सामाजीक अभिवृद्धीचें एक साधन म्हूण सांगून येदोळच्या दिसांनी ते प्रूव जालो. हय, कॉपरेटीव बँक आनी कमर्शियल बँक ह्या सरकारी बँक हांचे मदलो तफावत तुवें सांगलोय. आतां म्हाका आसक्तीचें कितें म्हळ्यार एक कॉपरेटीव बँकां जावं दी, कमर्शियल बँकां जावं दी, सादारण लोकांक कळीत आसचें कितें म्हळ्यार आमचे पयशे व्हरून थंय दवरयेत, तितलेंच, या लोन काडयेत. ताचे किसडीत कांय कळीत ना. आतां एक म्हजें सवाल तुजे लागीं, कमर्शियल बँकाचो विशय सोडया, तुजो अनुभव चड कॉपरेटीव बँकिंगांत, तातूंत कसल्यो पुरा सेवा लोकांक मेळटात. सडीत पयशे दवर न्हू, ते पिलां काडोवचे सोड न्हू, हेर कसली फेसिलिटीज ह्या वेवस्था सवलत्यो मेळटात. मस्त सवलती आसात, मस्त सवलती म्हणून सांगल्यार हांवें वडल सांगलें, जिणेंत मनशाक अवचीत खर्च येतात आनी सबारपोटी सोबाणकारी येतात आनी तुर्त गरजो सबारपोटी पिडा आनी येवची आसता आनी ती पुरा सुदारसूंक रिणा वेवस्था आमच्या कॉपरेटिव्सान मेळटात. आमकां तुर्त रीण दिवंक अवकाश आसा. आमी सादारण 25,000 50,000 थोड्या फावटी 2, 3, 5 लाख सरी तुर्त आवश्यकताक आमी भद्रती घेवन या घेनासतना लोन दिवचें एक आसा. तशें जाल्यान ताज्या सबार गरजेच्या कामांक आमी एक आर्थीक कुमोक दिवंक अवकाश आसा. आनी दुसरें जीवन आदार उद्योग चलोवंक सबार तरांची रिणां आमचे लागीं आसात. वाहन, आतां ड्रायव्हींग करन ट्रान्सपोर्ट इंडस्ट्री चलयतल्यांक वाहनां, मागीर कन्स्ट्रक्शन इंडस्ट्री चलयतल्यांक जाय जावची ती JCB आनी असल्यो वस्तू दिवंक आमी रिणां. मागीर ताज्या उपरांत खंयच्याय तराचो वेपार करचो जाल्यार वेपाराचे लोन. आनी अशें उद्योग आनी वेपारा खातीर आमचे लागीं सबार लोनांक अवकाश आसात. मागीर ताज्या उपरांत गरबांचे, आतां एक वस्ती गरज न्ही, वस्ती रावूंक एक घर बांदूंक ताका घराक आमी लोन दिता. कमर्शियल बँकांनी दिल्ल्या तितल्या उण्या मोलाक आमकां दिवंक जायना. कित्याक म्हूण सांगल्यार कमर्शियल बँकांत आद्यता आतां सरकारांतून सुद्दां तांकां मेळचे त्या सवलते प्रकार ते उण्यार दितात. पूण आमकां जाल्यार आमचे सकयल लोना परस उणें वाड आसची गरबांच्या लोनान. त्या रितीर आमचे जाता तितलें उणें करन आमी घर बांदूंक मनशाक लोन दिता आनी सुलभच्या कंतांनी ते वापस करूंक तांकां अवकाश दिता. मागीर ताज्या उपरांत भुरग्यांच्या प्रोफेशनल शिकपाक आनी शिकपा लोन आसा, शिकपाचें रीण आमी दिता. मागीर ताज्या उपरांत
वाहनाची लोनी आमी दिता. मागीर भूंय भंगाराच्या आदाराचेर खंयच्याय वेळार गरजेक आमकां लोन सँक्शन करूंक अवकाश आसा. मरण फंड आमच्या वर्साच्या लाभांत आमी मरण फंडाक म्हणून थोडो पयसो कांड व्हरता. प्रॉफीट एप्रोप्रिएट करता आसतना थोडो पयसो आमी कांड व्हरता. आनी कोण पळय दुबळो एकलो व्यक्ती सरलो ताजें मोर्न करूंक फ्री ताज्या वारीसदारांनी विचारल्या कुडले ताका आमी दिवची वेवस्था आसा. आनी भुरग्यांक शिकपांत बरे मार्क्स काडून आनी बरे रँक जोडल्या भुरग्यांक कुमोक दिवची आनी प्रोत्साहन दिवचो तोलें एक स्कॉलरशीप आमी लाभ मेळ्ळ्या प्रॉफिटांत ताका खंयचेय लोन न्हय तें फ्री. तसले वेवस्था आमच्या कॉपरेटिव्सांत आमी करून दवरल्यात. वय तुमच्यो चटवटिक्यो ह्या कॉपरेटीव बँकाच्या ह्या बँकिंगांत सडीत समाजमुखी असली चटवटिका आसात भोव बरें. आतां आयच्या दिसाक आयच्या कालाक आयल्यार आज आतांत पयशे घेवचे उणें जाल्यात. कित्याक म्हळ्यार ऑनलायन बँकींग आरंभ जाला. आज पयलें सर्व हातांनी पयशे काडून बँकांत वचचे डेपॉजीट करचे पयशे काडूंक बँकाक वयचे पयशे डेपॉजीट करूंक वयचे हें पुरो चलतालें. पूण आज घरा बसून घरा भितर बसून सुद्दां तुका खंयसर तूं आसाय ऑनलायन बँकिंगा मुखांतरी चलयत. ही ऑनलायन बँकिंगांत आसच्यो बरेपणी साबार आसा रिस्की बरे साबार आसात. ह्या दोनाय विशयांत थोडी म्हायती दिताय. रिस्क नातली वचना कित्याक म्हळ्यार आज रिस्क आसा वय पूण आदल्या वेवस्थेन ती रिस्क आसली. कित्याक म्हळ्यार हांवें पळयलां एकल्यान चॅक ड्रॉ करतना 400 म्हणजे ड्रॉ केल्ले ते लोक फ्रॉड करून 40,000 ड्रॉ करून गेल्यात पेपर मनी आय सॉरी चॅक. तेय रिस्कच आनी ताजे परस चडीत रिस्क आयिल्ल्यो आसात मस्त आसात. हांवें एक उदाहरण वाद दिल्लें. तशें आतांच्या सिस्टमांतच रिस्क म्हणणे पूण आतां रिस्क आसा जाल्यारय जागृत केल्यार त्यो रिस्क पुरा निवरप साध्य आसत. आनी बारी एक बँकींग वेवस्था म्हूण सांगल्यार सरळ जालां. बँकाक तुवें वचून भेट करची गरजच ना. घरा बसूनच तुमचें पुरा बँकींग वेव्हार करूंक जाता. डिपॉजीट दवरूंक जातात, डिपॉजीट काडूंक जातात, पयशे एका एकावंटांतल्यान आनी एकावंटांत ट्रान्सफर करूंक जातात, कोणाक दिवचे जाल्यार दिवंक जातात. आतां खंय खंय तावन सकट एडवर्टायजमेंट्स येतात आनी इतले पे करा इतले तें दिता तुमकां हें मेळटा. तुका जाय जाल्यार खरीद करी येता. एमेझॉनांत घरा बसूनच तुजी वस्त घरा बागलार आयली. खाली मनी ट्रान्सफर करची आनी पेटीएम घे UPIच्या रुपार घे पयशे ट्रान्सफर केले तुजी वस्त तुका घरा बागलार आयली आनी जाय जाल्ली वस्त तुका सिलेक्शन मेळटा. आदले बरी जाल्यार तें मेळनासलें. मागीर ताज्या उपरांत चडाव जाय प्रायवंतांक ही सिस्टम बारी बरी. मागीर प्रायवंतांक थोड्यांचे प्रॉब्लेम आसात कित्याक म्हळ्यार तांतूं एडजस्ट जावं. कित्याक म्हळ्यार आमच्या काळार हांव ल्हान आसतना आसल्ल्यांक आतां रात दीस दिसता. कित्याक म्हळ्यार तशे थोडे आसात पूण एडजस्ट जाल्ले आसात, शिकिल्ले आसात. एकच स्टेप मुखार वचून आतांचे इलेक्ट्रॉनीक ट्रान्सफर डिजिटल ट्रान्सफर हें आतां शिकून ते उपयोग करतले आसात. पूण तल्यांक बारी बरें कित्याक म्हळ्यार तेणें धांवण करची गरज ना आनी वेळ उरता, मस्त वेळ उरता. RTGS नेफ्ट RTGS म्हळ्यार रियल टायम मनी ट्रान्सफर. आत्तां हांगा घालें जाल्यार अमेरिकांत आत्तांच मेळटा. तसली एक अजापाची गजाल पयलीं नासली. ती आतां ह्या ऑनलायन ट्रान्सफरा वरवीं ऑनलायन वेव्हारा वरवीं सादर नेफ्ट जाल्यार तशें करेक्ट जावन तुज्या एकावंटाक एक दीस दिल्यार त्याच दिसा नाजाल्यार दुसऱ्या दिसा मातशी गॅरंटी. पयलें मनी ऑर्डर कर नाजाल्यार बँकाची चॅक धाड. ती चॅक हांवें सांगले ऑर्डर कोणाच्या हातांत पडली जाल्यार आनी कालें जालें अशें पुरो जातलें. आतां म्हाका दिसता ह्या 21st सेंच्युरीच्या उत्तरार्धांत आनी येवच्या दिसांनी हें ऑनलायन ट्रान्जॅक्शन ऑनलायन वेव्हार म्हणलो तो म्हाका दिसता कायम जाता आनी वाडटा आनी नव्यो वस्तू येतात. आतां पोरस ATMांत ATM कार्ड यूज करतले आमी
फोर हांव थंय वता कार्डलेस ATM म्हणून ते कार्डी गरज ना ते कशें यूज करचें म्हणून म्हाका आनी गोत्तर हांव शिकोना येदोळ आनी आतां शिकेत तशें म्हणटा आसतना कार्डलेस तुवें कार्डी नाका कांय नाका पूण हांव तूं एक जागृत जायचें कितें म्हणून सांगलें तातूंत थोडे पिन कोड्स आसतात ते पिन मागीर पासवर्ड आनी तुजी यूजर ID आनी तुजी ती OTP येतात तुका तो वळतो ते OTP हें सगळें आमी कोणाक डायवर्ज करनात त्या विशयांत बारीक जागृत दवरल्यार आनी जागृतेन रावल्यार खंडीत जावन तो फ्रॉडाक चान्सीस मस्त उणे जायनाच म्हणना आनी एखाद्या वेळा आतां ATMांत मस्त फावटी हांवें पळयलां पयशे कार्ड घालून काडटा आसतना पयशे येनात गेलेच की पयशे म्हणून बेनिसता ना खंडीत जावन वचनात ते तांकां लॅक आसा ते मागीर तुज्या एकावंटाक परतून फाटीं घालतात तशेंच खंयचेय बाय मिस्टेक दुसऱ्यांच्या एकावंटाक गेले जाल्यार ते परतून तांकां कळयल्यार ट्रेस करून तुज्या एकावंटार रिट्रान्सफर करची तसली वेवस्था पुरो आसा तशें म्हणटना ऑनलायन ट्रान्जॅक्शन ऑनलायन वेव्हार आसा न्ही तो चड फायदे मंद लॉस ना तातूंत रिस्क उणी आनी आसल्यार ह्या फायद्या वरवीं तें पुरा दोन वता पळय ह्या ऑनलायन ट्रान्जॅक्शनाचे फायदो सबार आसा म्हाका एक मतीक आयलो वर्सां आदीं कोणी आमच्या कुटुंबांतलो गल्फांत काम करता जाल्यार हांगा पतीणेन ह्या हेरांनी राखचें आणकी ड्राफ्ट येवना ड्राफ्ट येवन पावोन ती एनकॅश जाताना वेळ जाता आतां कांय ना थंयसर धाडलें आनी एका घडयेन हांगा येवन पावलें तशें जावन तातूंत मस्त फायदो आसा दुसरें तुवें सांगलें तेंय बारीक गरजेचें आनी एक जागवण आमच्या सर प्रेक्षकांक ह्या बँकिंगा विशयांत ताचे पासवर्ड जावं दी या ताचे पिन जावं दी या कसलीय माहीत कोणायकी दिवची न्ही हय ह्या पयशा ह्या दुडवा विशयांत सडीत इल्ली जागृती येयजे कित्याक म्हळ्यार वापरचें विधान आज बदललां पयलें आतां दोळ्यांक दिसतालें 100 रुपया या 500 रुपया या 2000 रुपया पूण अशें आसतना आतां इलेक्ट्रॉनीक ट्रान्सफर आनी पुरो आसतना सडीत जागृती ह्या जागवण गरज आसा हातूंत आतां येदोळ आमी बँकिंगा विशयांत उलयले हांव तशेंच पयशा विशयांत दुडवा विशयांत मिस्टर मिनेजर्स आमकां जायती माहिती दिली निमाणें म्हाका एक उडासा येता एक गजाल ह्या बँकिंग शेतांत हाका आमी सर्वीस सॅक्टर म्हणटा बँकिंग हातूंत आसचें कितें गी म्हळ्यार पातयेणी ट्रस्ट लोकांनी बँकाचेर पातयेवचें आनी बँकांनी लोकांच्या ह्या पातयेणीक पुरक जावन त्या प्रमाणे चलचें हें ना जाल्यार वो बँकिंगाचो विशय चलना एक जोक या एक तामासो केदाळे सांगचो आसा आमी बँकांत वचून 100,000 या लाखांनी रुपये इन्वेस्ट करतात तांचेर पातयेणी दवर न्हू पूण बँक आमकां पातयेना साबार फावटी येवन थंयसर एक पेन्न दवरतात ताका एक सूत बांदून दवरतात कित्याक म्हळ्यार कस्टमराचेर पातयेणी ना हे खाली तमाशे मात्र पूण हांवें सांगचें कितें म्हळ्यार हांगासर आसा पातयेणी हांगासर आसा ट्रस्ट एकामेकाचेर ना तर बँकिंगाची ही सेवा बऱ्या तरान जावंक साध्य ना तर मिस्टर मिनेजर्स अखेर करचे फुडें ह्या बँकिंग आनी आमचो दुडू आनी आमी उरोवणी करचे ती आमची थोडी योजना ह्या विशयांत सांगून तुजी निमाणी उतरां तूं सांगशी उरोवणी भोव गरजेची आनी ती उरोवणी करूंक मस्त विधान आसात एक्चुअली आमकां खंयचें बरें लागता त्या रितीन उरोवणी करची सारकी एका लेकार सारकी टँजिबल वस्तू फॉर एग्जाम्पल आतां लँड जागो आनी दुसरें कितें भांगार आनी खंयचेय दुसरे लोह गिह आसल्यार ना जाल्यार तिसरें घालें म्हणजे शेअर्स अशें सबार वांटो आसात पूण ह्यो सक्टांकी सक्कड वेळार सारक्यो दिसना थोड्यांक जाता थोड्यांक जायना आतां लँड प्रायवंतांक सकट लँड तांणी ओन केल्यार तें कोण मेंटेन करता पळयता कोण जाग्याक लागीं वचून पळोवंक तांकां जायची न्ही तें जायना तें प्रायवंतां जावची गजाल न्ही ती आनी तशेंच भांगार म्हणटात भांगार खरी येता पूण भांगाराचे गेटे व्होंवचे आभरण व्होंवचे तें घरा आसल्यार चोर रिगले परतून तें घरा पुंजोवन दवरल्या पयशा बरीच जाता तशें जाल्ल्यान हे सकट बारीक कश्टांची गजाल आनी शेअर न्ही जाय की बरें इन्वेस्टमेंट तें बारीक बरें चिक्केशें आलोचन करून इन्वेस्ट करतल्याक शेअरांत तितलें बरें इन्वेस्टमेंट कांय ना कित्याक कांय उरूंक ना ताणें तें आतांचें इलेक्ट्रॉनीक ट्रान्सफर
डिजिटल ट्रान्सफराक लगती जावन आसचें म्हणल्यार फाका फाका करूंक जाता पूण थंय थोडे मे आसा कित्याक म्हळ्यार आमी ते पळोवचे भितर आनी कडेन बदलला चिक्केशें आमचे रिफ्लेक्सस आमचे उणें जाल्ल्या उपरांत आमकां लॉस चड जाता तशें जाल्ल्यान हे सकड मेथडांची थोडे प्रॉब्लेम आसात तशें जाल्ल्यान आमी मुख्य खंयचें म्हणून सांगल्यार आमचो एक कंबायंड एक संगत हांवें एक म्हज्या मतीक दिसची गोल्ड बॉन्ड म्हणून आयल्यात सवरीन गोल्ड बॉन्ड म्हणून सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे बरें स्कीम ते त्या स्किमा प्रकार आमी इन्वेस्ट केल्यार आमच्या पयशाची वॅल्यू भांगराची वॅल्यू सोडले भांगराच्या मोला आज एका ग्रॅमाक इतले दिवन आमी काणी गेल्यार एक 8 वर्सां उपरांत त्या बॉन्डाची अवधी ती 8 वर्सां उपरांत आमकां त्या वेळार आशिल्ल्या भांगराचें मोल मेळटा तशें म्हणटा आसतना ऑटोमॅटिकली आमचें एप्रिसिएशन दुडू आमचो जाते वता आनी ताजे उपरांत ही उरवणी न्ही हें एक्चुअली आमच्या जिवनाचें एक इन्शुरन्स तातूंत आतां सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे 2 इन्शुरन्स स्कीम आसात एक खंयचे म्हूण सांगल्यार प्रधानमंत्री जीवन ज्योती विमा योजना हें लायफ इन्शुरन्स एक्चुअली हें लायफ इन्शुरन्सा बरीच 18 वर्सांतल्यान 50 वर्सां पर्यंत लभ्य आसा सूचित बँकांत SBI अकावंट करूंक आसा आनी योजनेची अर्जी दिवंक आसा प्रिमियम वर्साक 350 रुपये वर्साक 350 रुपये खंडीत जावन कोणूय दिवं येता एकावंटान ऑटो डेबीट जाता तुमी एपडी इन्स्ट्रक्शन दिल्यार हर एका वर्सा तो टायम येयल्ले कडले प्रिमियम काडटात आनी व्यक्ती मरण पावल्या नंतर वारीसदाराक 2 लाख रुपये मेळटात ल्हान अशेंच एमावंट व्हडले न्ही पूण जाल्यार ते 2 लाख रुपये सुलभान मेळटात कांय करनासतना आनी PMSBY म्हण आनी एक आसा प्रधानमंत्री सुरक्षा विमा योजना तातूंत तें एक्सिडेंटल डेथाक मात्र तें कवर जाता 18 तावन 70 वर्सां म्हणसर एका व्यक्तीन करी येता तशें ताजे बरीच SBI अकावंट सूचित बँकांत आसल्यार योजनेची अर्जी दिल्यार खाली 12 रुपये वर्साक 12 उणें प्रिमियम तें सरकाराचे योजना तशें जाल्यार तातूंत घाल्यार ऑटो डेबीट जाता मागीर ताजे उपरांत व्यक्ती मरण पावल्या उपरांत वारीसदाराक 2 लाख रुपये फावीत जातात हें एक बरें स्कीम एक्सिडेंट जावन मेल्यार फूल 2 लाख मेळटात एक्सिडेंटान दोनी दोळे दोनी हात या दोनी पांय संपूर्ण नश्ट जाल्यार 2 लाख मेळटात एक्सिडेंटान एक दोळो एक हात या एक दोळो एक पांय संपूर्ण नश्ट जाल्यार 1 लाख मेळटा अशें हे म्हाका दिसता बारीक सुलाभ वेळाचे हे 2 इन्शुरन्स विशयी ते हय उरवणेचे या बँकिंगांत पयशे भविश्या खातीर या इन्शुरन्सा लेखार उरोवचे कशें म्हणल्या खातीर 1-2 योजना मिस्टर मॅनेजर्सान आमकां दिली मोगाचे विक्षकनो ह्या कार्यक्रमाच्या अखेरीक येताना पयशे आमी सक्कडी वापरता पूण जबाबदारेन वापरचें गरजेचें जावन आसा पयशे पुंजावन दवरच्या की लोकांच्या बरेपणाक या आमच्या भविश्या खातीर ते इन्वेस्ट करचें भोव बरें पवित्र पुस्तकाची उतरां परत्यान उडासाकडची घरांत दवरल्यार ताका कलम म्हणटा ह्या सोर कन्ना घालून नागयतात त्या देखून जे कितें संपन्मुळां आसात पयशे आसात या हेर वस्तू आसात त्यो सुरक्षीत रितीन दवरूंक प्रयत्न करचे तेच परी त्यो वस्तू ती संपन्मुळां लोकांच्या बरेपणाक वापरूंक आमी प्रयत्न करचे आयच्या दिसा दुडवा विशयांत पयशां विशयांत बँकिंग क्षेत्रा विशयांत कमर्शियल बँकिंग बँक तशेंच कॉपरेटीव बँक ह्या विशयांत जायती माहिती आमच्या प्रेक्षकांक तुमकां आनी आमकां दिल्लो आयच्या दिसा मनीस वलेरियन मिनेझस आमच्या परतीन तुका देव बरें करूं म्हणटा